या मिसाचे भेटेक आम्ही सुरुवात दिताना गीत गावया. गिताचो अंक A15 याज्ञिकाची वाकाणणी. मनशा खातीर मनशा मोदलो वोत्या देवा विवोलोलो वितो सोदा याज्ञिकांचो नोमा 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 लेमोरियाना ओयबो ओयबो ओयमा वोत्या देवा नोमा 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 लेमोरियाना ओयबो ओयबो ओयमा वोत्या देवा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावे. आमेन. आमच्या सोमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बाबू भयणीनो, दोर दिसाक अदीक करून दोर आयताराक आमी एकठांय जाता तेन्ना दोन तरांचे मेळप जाता. एक मनीस देवाक भेटता आनी दुसरें मनीस मनशाक भेटता. हे तरेन आमी एक एकचार कम्युनियन असो घडोवन हाडटा. ह्या वेळार ह्या अल्तारा भोंवतणी होच कम्युनियन हो एकचार आमी घडोवन हाडटा आनी तातूंतसून देव आमच्या सांगाताक आनी आमी एकामेकाच्या सांगाता जिवन आमची फुडलीं पावलां जिविताची आमी उखलूंक शकता. असलोच मनान ह्या मिसा भेटेंत वांटो घेता आसतना ही मिसाची भेट आमकां भावार्थाची आनी ओर्ता बरी कोरणी जावंक पावूंक आमीच असो म्हूण उडकून घेवया आनी आमच्या गुन्यांवाचें देवा आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. दूख धरून सगलीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोरपो बेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हाजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भागीबोन सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोत बेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावोवंक. मोहिमान देवाक उंच स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सोरपोत बेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाचता, तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता
समया देवाचे शिडे तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकलूत खोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमची मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाची मोहिमेन जेजू क्रिस्ताक एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. आम्हा सगळ्यां पासत मागुया. उदीक करून ह्या दिसांनी आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेल्या त्या वाशाची पिडा हाका लागून जायतो लोक कश्टवता, जायतो लोक मरून गेला आनी असले कश्ट मरण पडून जायतीं जाणां दुखी जाल्यांत. हाचेर सगळ्याचेर हे परिस्थितीचेर नदर घालून देवान कश्टवतल्यांक इलाज, दुखवल्ल्यांक बुजवण आनी पिडींत वावर करतल्यांक घटाय दी म्हूण मागुया. सर्वेस्परा तुज्या चाकरांक पाव. तुका उलो मारतल्यांक सदां दुलोबायेन वागय. तुवें आमकां रुचल्याय आनी तूंच आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तेंच तूं सांबाळ. हो उपकार आमकां कर म्हूण मागता हांव आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो खरो देव तुजे सभेन पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुमी तान लागलोल्यानू उदकाशी येयात सगलीं. दुडू नांद ती पर्यान येयात. दुडू नासतना विकतें घेयात आनी खायात. येयात आनी फारीक करिनासतना सोरो आनी दूद विकतें घेयात. जेवण न्हय त्या वस्तूंनी तुमी दुडू कित्याक मोडटात? आनी तुमकां दादोशी करिनात त्या वस्तूंनी तुमची जोड कित्याक ओगडायतात? चोत्रायेन म्हजें आयकात आनी बरें तें खायात. गोठाय दिता तें खावन दादोशी जायात. कान दिवन आयकात, म्हजीशी येयात. म्हजें आयकात आनी तुमचो जीव वाचतलो. दाविदाक भासायलोल्या म्हज्या विस्वासी मोगा पोरमणे सासणांक थोकता तसलो करार हांव तुमचे कडेन करतलो. देवाचें उतर हें. देवाचें उतर आमच्या कानार सादलां, ताका आमचो जबाब हे परी. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. म्हणुया, तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. सर्वेस्पर कितलो कोनवाळो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सटकोन चडटा तसलो न्हय, तो एकदम मोगाळ. सोमेस्तांक सर्वेस्पर कितलो बरो. सगल्या आपल्या रोचनांक कितलो माये मोगाचो. म्हणुया, तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. सोमेस्ताचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलोले आसात. सगल्यांक तूं फावो त्या वेळार पसोन दिताय. तुजो सदोळ हात उगडून वांट्टाय आनी सगल्या रोचनांक दादोशी करताय. म्हणुया, तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. सर्वेस्पराच्यो वाट्यो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक, खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पर सदांच लागींच आसा. म्हणुया, तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय.
बायक्यून पावलून रोमकारांक बरयल्ले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगार सोरशिल्ली पेल्यान काडटलो? संतोप, बूक, वेगळेपण, संकोच, दुमाळो वो तलवार. पूण जाणें आमचो मोग केला ताका लागून सगळे हे वस्तूंनी आमी बारी वावुरता. मरण जावं जिवीत जावं, आसा तें वो फुडें आसतलें तें जावं, शक्ती जावं उंचाय वो खोलाय वो दुसरी कसली रचना जावं, हाच्यान क्रिस्ता जेजू आमच्या सोम्या उद्देशी आमकां मेळटा ते देवाच्या मोगा कडसून आमकां कधीच पेल्यान काडूंक जावचें ना म्हूण म्हाका दुबावूच ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सगळीं उबी रावया. Salve spora, soy salve spora, salve spora, soy. Salve spora, soy salve spora, salve spora, soy. उंड्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतले भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. Salve spora, soy salve spora, salve spora, soy. Salve spora, soy salve spora, salve spora, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमळे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. स्नानदातार स्वामांच्या मरणाची खबर आयकल्या उपरांत जेजू थंयचो भायर सरलो आनी वड्यार बसून एकलो रावचे खातीर एके एकसुरी सुवातेर कोडसरून गेलो. पूण हे लोकांक कळटूच नगरांत जावन तीं ताचे फाटल्यान पांय वाटेन चलून आयलीं. व्हड्यावेलो देगून ताणें हुस्कोड लोकांक देखलो आनी तांचे चुचुरे धरून तांच्या वायटाकारांक बोरी केली. 3 सानान ताच्या शिसांनी लागीं सरून म्हळें, ही एकसुरी सुवात आनी सांज जावन गेली. म्हणटच लोकांक धाडून दी, ग्रामांनी वचून आपणाक जेवण खाण विकतें घेवन दी. जेजून तांकां म्हळें, ताणीन वेची गरज ना, तुमीच तांकां कितेंय खावंक दियात. पण ताणीन परतिपाल केलो, 5 उंडे आनी 2 मासल्यो काडून आमचे लागीं हांगा कांयच ना. ताणेन म्हळें, ती हाडून म्हजे कोडे दियात. लोकांक तोंडांचेर जेवणाक बसोवंक लायल्या उपरांत 5 उंडे आनी 2 मासल्यो आपल्या हातांत घेवन ताणेन स्वर्गाक दोळे उबारले आनी देवाक दिनवासून ते उंडे मोडले आनी शिसांक दिले आनी शिसांनी लोकांक वांटले. सगळीं जेवलीं आनी दादोशी जालीं आनी उरलेले कुडके ताणेन एकठांय केले. 12 उपोट भरलेल्यो पांटल्यो. बायलांक आनी भुरग्यांक धरिनासतना जेवलेले ते दादलेच सुमार 5,000 आसले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्त. तुजे हात उगडून आमकां दादोशी कोर सर्वेस्परा. असो आयच्या वाचपा उपरांत बाबा भयणीनो आमी जबाब दिला. मनशाक आमी पळयता तेदना
ताचे सगळें कितली असोकताय पासून आसल्यार तो जो तर उदार, दुसऱ्या सभेन दयाळ जाल्यार आमी रोखडींच म्हणटा तो उदार मनांचो, तो दयाळ काळजाचो. अशें एक पावट कोण एकलो मनीस एक सुरी वेळे देगेर पासयेक वेतालो आनी तो असो चलता चलता ताका थंयसर दर्याचे देगेर एक सोबीत उंचा मोलाची वस्त मेळ्ळी. तो खुशाल जालो. ताणें बेगीन बेगीनच ती हातान काडली आनी हें करता आसतना ताच्या फाटल्यान आनी कोण एकलो आसलो. ताणें ताका देखलो आनी तो ताच्या फाटल्यान धांवून धांवून आयलो आनी म्हणूंक लागलो, ती वस्त म्हाका दी, हांव एक गरीब मनीस, म्हाका ताची गरज आसा. हो मनीस जरूय ताका ती वस्तूची आवड आयिल्ली तरूय ती आवड सोडून दिता आनी वस्त त्या मनशाची गरज पळोवन ताका ती दिता आनी दोगूय आपआपले वाटेन वेतात. अशे एक 2 दीस सरतूच सदांचे भाशेन हो मनीस आपली पासयेक येता आनी हो मनीस जाणें ती वस्त घेतलेली ताचे कडल्यान तोय बी ते वाटेन येता आनी ताचे फाटल्यान येवन ताका उलो मारून म्हणटा, ही तुजी वस्त तुका घे, म्हाका ती नाका. आनी तेन्ना तो मनीस ताका विचारता कित्याक, आनी तो म्हणटा, ही वस्त म्हाका नाका पूण म्हाका हें तें जाय जाचे उद्देशीं तुज्यान तुकाच विसरून, तुजी आवड सोडून, तुजी गरज फाटीन दवरून, तुकाच मोडून तुवें दुसऱ्याक दिवंक तूं फुडें सरलोय, तें म्हाका जाय. कितें गाय तें? ताची किंमत करूंक जायना, तें दूड मानीक घेवपाक जायना. तें जावन आसा उदारपण, मनशाचें बरेंपण, मनशाची दयाळाय. बाबू भयणीनो, कसली कोरणी करतल्या मनशाक आमी रोखडींच म्हणटा कितेंय जावं ताचो आत मातसो उदार. कोण गाय तो उदार हातांचो? तुजे हात उगडून म्हाका दादोशी कोर सर्वेस्परा अशें आमी म्हणा जाल्यार देव जावन आसा उदार काळजाचो. देखून आपल्या सदोड हात उगडून देव मनीस कुळाक वांटयत आसा. आयच्या देवाच्या उतरांत 3 वाचपांनी ह्याच देवाच्या उदारपणांची खबर आमकां आयकूंक आनी नियाडूंक मेळटा. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू एका एकसुऱ्या जाग्यार वेता आपल्या शिसांक घेवन. थंय पावतच तो लोकांक पळयता आनी थंय लोकांची गरज ताच्या मनांत उप्रासता. तो शिसांक म्हणटा, हो लोक भुकेन आसा. शिस जबाब दितात, आमच्या लागीं कांयच ना आनी आमच्यान त्या लोकां पासत कितेंच करूंक जायना. जेजू म्हणटा, तुमचे लागीं आसा तें म्हजे लागीं हाडून दियात. हांगासर मिलाग्र जाता. कशी गाय? देवूच करता गाय? ना, मनीस देवाक ही मिलाग्र घडून येवपाक आपलो सहकार दिता. देखूनच जेन्ना 5 उंडे आनी 2 मासऱ्यो जेजू लागीं पावतात तेन्ना जेजू तें मोडून वांटून दिता. आनी आमकां ह्या घडणेंतल्यान कळून येता की जेजून मुंड्याची मोडणी केली, मल्टिप्लिकेशन ऑफ ब्रेड, आनी हे तरेन मिलाग्र जाली. इतल्यानूच गाय? जेन्ना जेजू उंडो मोडूंक लागलो, द ब्रेकींग ऑफ द ब्रेड, तेन्ना सगलो लोक एक एकलो आपणाक मोडूंक लागलो, द ब्रेकींग ऑफ द सेल्फ. म्हणटच जेजून उंडो मोडलो तेन्ना दुसऱ्यांनी एकामेकाची गरज जेजू भाशेन पळयली आनी आपणा लागीं आसलें तितलेंय भायर काडलें आसतलें. अशें घोडये लोकां लागीं आसलोलें पूण ती घोडये आपसवाडती. आपणाची गरज, आपणाचो फायदो, आपणाची भूक हें घोडये ताणें चिंतलें आनी तें दिवंक सोदिनासलीं. पूण जेन्ना जेजूक ताणें पळयलो, कशे मनान जेजू हो उंडो मोडटा तेन्ना जेजूच्या काळजांतसून ही मोडणी तांकां कळून आयली आनी तीं बी आपलें बरेंपण, आपलो फायदो, आपलेंच चिंतप, आपणाच पासत जियेवप हें सगळें ती मोडूंक लागलीं.
आनी हे तरेन देव ही मिलाग्र घडोशी करता. आयच्या पयल्या वाचपाचेर आमी नदर मारल्यार इसायास प्रवादी आमकां हेंच सांगता. तो म्हणटा, सगलीं तुमी जीं भुकेल्यांत ताणेल्यांत येयात उदकाशी आनी दुडू नासतना विकतें घेयात. आज दुडू नासतना कितेंय विकतें मेळटा काय? आनी दुडू नासतना आज कितेंय काम तरी जाता काय? कितेंय करूंक गेल्यार कितें घेतलोय, कितें दितलोय अशें आमचें भाणपण जाता. आनी आज इतलें जालां की मनीस मनशाक दुडवांनी विकतो पासून घेवंक पावला. पूण किंमत करूंक जायना, दुडवांनी विकतें घेवंक जायना. तें कितें काय? तो देवाचो मोग, ती देवाची काकलूत, तें देवाचें बरेंपण, तें देवाचें उदारपण. हें सगळो देव आज आमच्या काळजांनी ओतूंक सोदता. देखून भाग्यून पावलो हाच्या दुसऱ्या वाचपांतल्यान आमकां सांगता की त्याच्यानूच आमकां देवाच्या मोगा सरशिलीं पेल्यान काडूंक जायना. दोबाबीन भाग्यून पावलो आपल्या जिविताची गजाल करता, तरूय पूण तातूंतसून आमी समजोवचें पडटा. आनी तें म्हळ्यार आज संवसारांत जायतें आसा, जायती गिरेस्तकाय, जायतें जेवण खाण, पूण थोडोच लोक हें सगळें आपणाचेंच करता. आपलेंपण हांगासर भितर सरलां, आपणाक मोडूंक सोदिना, आपलो फायदो सोडूंक सोदिना. आपणाच्याच फायद्याक आनी आपणाच्याच बऱ्याक मनीस आज वावुरता. देखून जायतो लोक आज गोडी जेवण खाण नासतना आनी ताची गरज आसता तेन्ना ताका कितेंय गरजेक मेळनासतना तो उरला. हे पासत सगळें देवाचें. कोणाच्यानूच आमकां हे देवाच्या मोगा सरशिलीं, ताची काकुती सरशिलीं, ताच्या बरेपणा आनी ताच्या उदारपणा सरशिलीं आमकां पेल्यान काडूंक जायना. म्हणटच देव सदांच उदार, देव सगल्यांक पावता. कितेंच आनी कोणाचेंच आपलेपण आनी कितेंच आमकां ह्या देवाच्या मोगा सरशिलीं पेल्यान काडूंक जायना. ह्या खातीर हे फाटल्या दिसांनी आतां पासून आमी आमच्या घरांनी आसा. ही पिडीक लागून आमकां तशें करचें पडटा. कांय जाणांक नोकरी ना, कांय जाणांक आपलो दिसपडो गिराज ना, कांय जाणांची भलायकी हाल्ल्या, कांय जाणांच्या जिवितांत निराशीपण आयलां. तेन्ना आमी गोडी दुसऱ्याक पावता, दुसऱ्याच्या आदाराक वेता, दुसऱ्याची वचून गोडी आमी पडयता, कितेंय जेवंक खावंक दिता. ताचे गरजेक लागून कितेंय गोडी ताका आमचो वावर करून ताका आमचो आदार फाटयता. पूण मादर ट्रिजा म्हणटा, गोरिबाक तुजो उंडो नाका, तुजो मोग जाय. विंगड्याक तुजें नेसण नाका, पूण ताका व्हडविकेन जियोवपाक जाय. देखूनच गोडी आमी दुसऱ्याक कितेंय दिलें आनी दुसऱ्याची गरज जाली इतल्यान कुशाल जावचें न्हय. हें अशें करता आसतना गोडी आमी उदारपणान, मोगान, कुशालकायेन दुसऱ्याची गरज समजून आमकांच विसरून आमचें जें कितें आसा तें फाटीं दवरून आमी दुसऱ्या पासत आमकांच मोडूंक तयार जाल्यांक जाय. ह्या खातीर ह्या मिसांत वांटो घेता आसतना ह्या आल्ताराशी आमी येता. देखून ह्या आल्ताराशी कितें हाडुया. आज आमकां एक संवय जाल्या, हांव मिसाक येता तेन्ना म्हजी गरज, म्हजो फायदो, म्हजें बरेंपण, म्हज्या भुरग्यांचें बरेंपण, म्हज्या कुटुंबाचें बरेंपण हें सगळें घेवन हांव मिसाक येता. हें थोडें, हें पावना. देखून हें कोणाक पावता? हें पावचें ना समेस्तांचे गरजेक, कित्याक हें एकल्याकूच पावतलें. ह्या खातीर आमी मिसांत वांटो घेता तेन्ना म्हजे गरजे बरोबर दुसऱ्याची गरज, दुसऱ्याचोय फायदो, दुसऱ्याची भूक, दुसऱ्याची तान, दुसऱ्याचें गोडीक सुरपण हें सगळें हांव म्हजें करतां. आनी सगळीं आमी बरोबर ह्या आल्ताराचेर भेटयता. कशें? एका उंड्या आनी सोऱ्याच्या खुणीनसून ती आमी भेटयता. उंडो आनी सोरो जावन आसा आमच्या वावराची, आमच्या कोश्टांची आनी आमच्या कुशालकायेची खुणां. देखून आमच्या लागीं थोडोसो उंडो आसा आनीक थोडोसो सोरो आसा, पूण हातूंत सगल्यांचें बरेंपण विणलेलें आसा. देखून जेजू तें घेता आनी तें मोडून परतून आमकां दर एकल्याक वांटून दिता आनी आपल्या जिवितान, आपल्या बरेपणान, आपल्या उदारपणान, आपल्या हुस्क्यान भरलेलें काळीज आमच्यांत रचून हाडटा. त्या पासत ह्या मिसांतसून आमी भाव भयणो घरा वेता तेन्ना तोच जेजू आमकां फाटयता. घेयात आनी खायात, तुमीच एकामेकाक वांटून दियात, तुमीच
उंडो जायात आनी तुमीच एकामेकाक मोडून दियात. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. आमचो भावार्थ हे वेळार उचारुया. सोतमंतान देवाक, सोरपोत बेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो, आंकवार मरितावन जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोश सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसाक मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोत बेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय जावन जिव्यान मेल्ल्यांची म्हणसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, फातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार आमी आमच्यो दर एकल्याच्यो, आमची फिरगोजीच्यो आनी आख्ख्या संवसाराच्यो गरजो मनांत हाडुया आनी आमी आमच्या आनी तांचे पासत मागुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यां पासत मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यां पासत, राजकारभार चलयतल्यां पासत मागुया. आयच्या दिसाक ह्या मिसांत वांटो घेतात आनी ह्या मिसाच्या बोडान भावार्थाची आनी एकामेकाच्या मोगान जियेतलीं मनशां जावंक सोदतात तितल्याय पासत मागुया. घरांनी, हॉस्पिटलांनी कश्ट वतात. सगळे तरेच्या प्रश्नांक सांपडल्यान आटे बिटे हुस्के खुंती काडटात तितलेय पासत मागुया. बोधयाड बापा, तूं आमची चिंतना पारखिताय आनी आमच्या काळजांचो तूं थाव घेताय. तुजे लागीं आमी मागलां आनी मागूंक फुडें सरना तें सगळें तुका उक्तें आसा. गरज तें तूं आमकां दितलोय म्हणून तुजेर पातयेवन रावता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. दनादरेच्या वेळार आमी गीत घेवया. गितांचो अंक C35. तुज देण्यान फावो जालो. Tuż tenian favos allo,
तुम्ही नामका दिलो मनशाच्या वावरान केल्लो भेटयत हांव तुका उंडो वाकाणी तुका बापा दी आमकां जिवा उंडो वाकाणी तुका बापा दी आमकां जिवा उंडो तुझ्यान फावो जालो दाखवालीन पिडून दिलो मनशाच्या वावरान केल्लो भेटयत हांव तुका सोरो वाकाणी तुका बापा दी आमकां आत्मीक पिवो वाकाणी तुका बापा दी आमकां आत्मीक पिवो बाबा बोडिनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोरपोत विदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमचे हाताने बलिदान अब्रामानाक आमच्या नाक्के पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस्पोर मानून घेवं सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर तुका ती आमी भेटयता ती बोली वरवीं आमीच तुका सदां वोंपलोलें बलिदान जावंक निर्मी ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया पळय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपोत बिदारा आनी सासणाचे देवा सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजे सभे आमी जियेता भोंवता आनी आसांव आनी ह्या संवसारान आसतना नुस्त तुजो मोग आमी भोगता वगर सासणांच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवन केलोय ताच्या पुनरुज्जीवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला देखून सासणाक आमकां मेळटलो तो पासकांचो गूट भोगूंक आमी बोरमाशान रावता त्या पासत आतां देवदूतां बरोबर तुज्या अवजापांचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता Povit, povit, povit Dolvaraco, solvespoto Povit, povit, povit Dolvaraco, solvespoto Solgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा सोर्गी तुका सोयजो Solvesporace navieta
eta takaso utsorgi tuka soiso. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणांची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक बीच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरीं जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, फातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट पोर गोट होया. सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी हे काशेंतले हे पियेता, तितले पावटी तूं वैभवान येसो, आमी तुजे मरण पोरगोट्टा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी मुक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे पाप साहेबा, फिलीप नेरी आमच्या बिस्प साहेबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनरुज्जीवनपणांचो भरमासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीचीय काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोटीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरी देवाची माय सांगाती, तिच्या पोती भाग्यून जुजे, भाग्यून दोर्म दुता, सांत जुजे वाज आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पोदवेदार बापाक सर वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमेन. तुजे हात उगडून म्हाका दादोशी कर सर्वेस्परा, असो पोरजेचो उलो जावन आसा. दुसरे वाटेन देव आमकां उलो करता. दुसऱ्यांक भोगसणें दियात, दुसऱ्या सभेक काकलो दाखयात, दुसऱ्या सभेक उदार जायात. असलींच भावना सांबाळून जेजून शिकयल्लें प्रार्थना म्हणटा आसतना त्याच देवा आमच्या बापाक तोरेन आमकांय दर एकल्याक उदारपणांची कर म्हूण मागुया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार सदा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणींत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार
दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरभंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी मोरमाशान ओतरेकतांव, तर आमकां जेवदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रातचोडवी पोदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या ससना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या ससनांक. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेडी संवसाराचे पाप काडले आमचे काकूत कोर. देवाचे शेडी संवसाराचे पाप काडले आमचे काकूत कोर. देवाचे शेडी संवसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणांत वांटो घेवंक फुडें सरता तितली आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादाक आमी गीत घेवया. गितांचो अंक D13. जेजू बोऱ्या गवले. Jesu boria gola, Jesus swadig bolia, sorgitan tu devlo, soro makailo. Jesu boria golia, Jesus swadig bolia, sorgitan tu devlo, soro makailo. म्हजे जेजू, भोव पवित्र साक्रामेंतांत सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो मोग हांव करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाड बापा, ह्या सर्गींच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी गोठायेन भरलें. सर्गींचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मोगाड बाबा भयणीनो, पयल्या क्रिस्ती लोकां भाशेन जेजून घडलोली इग्रोज आमी ह्या सगळ्यो जिवार सांबाळटा. देखून हे फाटले 4 म्हयने पासून अशेच तरेन आमी जियेता देखून सगळ्यांक तुमकां शाबासकी. आमी समजता तुमी सगळ्योट
बरी भलायकी सांबाळटात म्हणून अशें आमी पातकूर आनी आमी सगळ्योच बरे आसा. तशेंच तुमची गोदचीं जीं परदेसांत आसात जांचे लागीं तुमी उलयतात पावटीचे पावटीक, आमचेय पावटीन तांचे लागीं उलयात आनी आमचेय पावटीन तांची खबर घेयात. ह्या दिसांनी जेन्ना आमी आमच्याच घरांत मागण्या उदेशीं जावं एकामेका लागीं उलोवन गजाल करून वेळ दिवन आमचें कुटूंब आमी तीर गोट करता तेन्ना भोंवतणच्या लोकांची खबर घेता, दुसऱ्याचे गरजेक पावता असो शेजारचो जमो आमी तीर गोट करता तेन्ना आमी हे तरेन जेजूक आमचे मदें हाजीर दवरता. ह्यो अशे तरेन वेगळेच तरेन हें अशें आमकां करूंक पडटा. तरी इगोजीचीं दारां बंद आसात खरीं, जेजूची जिवाड इग्रोज ती बंद ना, ती सदांच उक्ती आनी ती जिवीच आसा. हें आमचे उद्देशीं ह्या दिसांनी घडत आसा. देखून होच बाबार्थ, होच बरवांसो आनी ह्योच मोगाच्यो कोरण्यो आमी अश्यो सांबाळीत रावुया. सगल्यांक तुमकां आनी आमकांय बी हो आयचो दीस आनी हो आख्खो सातोडो देवाच्या आशिर्वादान भरलेलो जावं. जेजूचो आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. सर्वोपेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत घेवया. गिताचो अंक F12 कुशाल काळजान. देवा मंदिरांतली आतां कुशाल काळजान, देवा शांती भायर सोडून घरा वेता. हालेलुया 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 हालेलुया. एकठांयचे नामी वांटून घेतला उंडो सोरो. एका साड्यान आमच्या देवा कुशालकायेन 3 वास गायलो. देवा मंदिरांतली आतां कुशाल काळजान, देवा शांती भायर सोडून घरा वेता. हालेलुया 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 हालेलुया.